नमस्कार. गोवा टुडे स्मिता येळकाराचो येवकार. सविस्तर खबरादी हेडलाइंस. This bulletin is brought to you by कायम चूरन, आपकी खुशियों का साथी. कळसा बंडुरा प्रकल्पाक मान्यताय मेळोवपाक कर्नाटकाचो केंद्राचेर राजकी दबाव. पर्यावरण अभ्यासक राजीव केताराचो आरोप. परवाने दिवचे न्हय म्हणून गोंयान हाडचो दबाव. जागतिक इगर्जीचो फुडारी सेंट फ्रांसिस झेवियराच्या एक्सपोजिशनाचो मुखेल सेलेब्रंट लुईस आंतोनियो जी कार्डिनल टॅगले गोंयांत 3 तारखेर मिसाक जातलो वांटेकार. गोंयांत एका नवीन राजकी पक्षाची भर. विधानसभा वेंचणुको लागीं पावता म्हणसर आनीक पक्ष तयार जावपाची शक्यताय. वेळसांव ग्रामसभेत डबल ट्रॅकिंगाच्या विशया वयल्यान बोवाळ. डबल ट्रॅकिंगाक विरोध करीत रावतले थळाव्यांची शिटकावणी. रायच्या ग्रामसभेत सोनसड्याच्या कोयराक लागून जावपी प्रदूषणाचेर चर्चा. सन बनावयल्यान पेडण्या 2 गट. धारगळचे कांय थळावे समर्थनांत. आमदार प्रवीण आनी हेर पेडणेकार विरोधांत. पंचायतीन परवाने दिल्यार वोगी रावचे ना. प्रवीणाची शिटकावणी. कुडचड्यार फ्रॉडाच्या केशीत तन्वी वस्ताड. आतां मेरेन 22 केशी नोंद. लोकांक 1.5 कोटीची तोपी. आनीकूय केशी नोंद जावपाची शक्यताय. तन्वी बँक मॅनेजर सद्याक भितर. आनी थियेकारांचे खाजगी विद्यापीठा आड आंदोलन. शिक्षणीक संस्थेक न्हय सैमाच्या नासाडीक विरोध. थळावे सांगतात मुख्यमंत्री वता थंय आंदोलन करपाची लोकांची शिटकावणी. खबरो विस्तारान. कळसा बंडुरा प्रकल्पाक मान्यताय मेळोवपाक कर्नाटक केंद्राचेर राजकी दबाव घालता. पर्यावरण एक्टिव्हिस्ट राजेन केरकार प्रुडंटा कडेन उलयलो. पर्यावरण मंजुरेक लागून कळसा बंडुरा प्रकल्प हुमकळा. कर्नाटकाक परवाने मेळचे न्ही म्हणून गोंय सरकारान केंद्राचेर दबाव घालचो. टायगर रिझर्वाक लागूनच कर्नाटकाक परवाने मेळप कुस्तार. पर्यावरण अभ्यासक राजेन केरकार सांगता. 2 जे दाखले आसा ते दिवचे. तितूंतलो महत्वाचो दाखलो म्हणजे एनवायरमेंट क्लिअरन्स, पर्यावरणीय ना हरकत दाखलो, आणि दुसरो आसा वन्यजीव नदरेंतल्यान ना हरकत दाखलो. हे दोन्ही दाखले जे आसा हे मेळपाक सध्या कर्नाटकाक अडचण येयलेली आसा. अडचण येयल्या हेच्याच खातीर की एके वाटेन जो तेंचो कळसा भांडुरा प्रकल्प आसा त्या भांडुरा प्रकल्पा अंतर्गत तांकां जे देगांव आसा किंवा त्या परिसरातले जो जंगलाचो वाठार आसा ह्या सगळ्या वाठारातले जे रान आसा त्या रानाचेर हावळ येतली, आणि ताका लागून ह्या भीमगड अभयारण्यातल्या जागेतले काम जे आसा ते करपाक तांकां राष्ट्रीय वन्यजीव सल्लागार मंडळाची परवानगी गरजेची आसा. त्या शिवाय हाच्या पयलींच गोंयचे जे चीफ वायल्ड लायफ वॉर्डन आसा तेंच्यांनी कर्नाटकाचे जे निरावरी निगमचे जे मुखेली आसा तांकां पत्र बरयल्लें आसा की तुमी जे उदक म्हादय अभयारण्यात येता ते वळून व्हरूंक शकना शिपणावळी खातीर, जाल्यार मलप्रभेचे उदक जे आसा जे लिकेज जाता ते उदक ते वापरूंक येता. गोंय सरकारान हे मुद्दे जे आसा हे मुद्दे हाच्या पयलीं जर मांडलेले जाल्यार म्हाका दिसता की आमची बाजू आसा ती सशक्त जातली. केंद्र सरकारचेर दबाव घालता कित्याक कर्नाटका कडेन 28 खासदार आसा आणि 28 खासदारांचे बळ जे आसा हे जास्त आसा. मुखेलमंत्र्यांनी आणि हेर जे मंत्री आसा तेंच्यांनी असो दबाव जो आसा हो घालून आमचे हितसंबंध जे आसा म्हादयच्या संदर्भात ते जपपाचो यत्न करपाची चडांत चड गरज. जागतिक इगर्जीचो फुडारी आनी सेंट फ्रांसिस झेवियराच्या फेस्ताचो मुखेल सेलेब्रंट लुईस आंतोनियो जी कार्डिनल टॅगले गोंयांत पावलो. राती मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर फिलिप नेरी कार्डिनल फेर्रांव, पिलार सोसायटीचे सुपिरियर फादर नाझारेथ, सीसीपीचे आयुक्त क्लेन माडेरा हांच्यांनी ताका येवकार दिलो. 3 तारखेर खंय मिसाक वांटेकार.
The main celebrant for the feast will be His Eminence Cardinal Antonio Luis Tagle. Cardinal Antonio is based in Rome. He is from the Philippines, but he is the pro-prefect of the dicastery for evangelization based in Rome. He has already arrived yesterday in Goa, and he will preside over the High Mass on the 3rd of December. थियेच्या लोकांनी पर्यावरण मोगी आणि समाज वावुरप्या सयत आयतारा खाजगी विद्यापीठा आड आंदोलन केले. आदलो आमदार किरण कांदोळकारूय थंय आशिल्लो. आमचो विरोध शिक्षणीक संस्थाक न्हय जाल्यार सरकार सैम नश्ट करता ताका आसा. गरज पडल्यार मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार आनी तो वता त्या सुवातींचेर वचून आंदोलन करतले. कांदोळकाराची शिटकावणी. आमचो विरोध जो आहा वो शिक्षणीक संस्थांक ना. हे समस्त जे हांगासर जमलेले आहा यांचो जो विरोध आहा वो शिक्षणीक संस्थांक ना, पण जो दोंगर आहा आमच्या पूर्वजांनी आमकां दिलां कितें. आयज संवसार भरांसून आमच्या देशांतलेच न्हू जाल्यार विदेशांतले लोक जे गोंयांत येता, गोंयची निसर्गाची ब्युटी पळोवपाक येता, पण जेन्नासून हो तो सरकार येयल्लो आहा ते मेरेनसून बीची तर आमच्यो नश्ट जायत गेल्ले आहा. तुमी जर बीचार वचून पळयशात करता करता बीच जाले. आयज ते आमच्या गांवांनी पावले, जंगलांनी पावले, आमच्या नेचरा कडेन पावले. आयज हो जो दोंगर आहा ज्या जाग्यार ही वर्ल्ड पीस युनिव्हर्सिटी म्हणून येता, 2 लाख स्क्वेअर मिटरची जमीन दिल्ली आहा आणि 6,33,000 जमीन जी डिमार्केट केल्ली आहा. फाल्यां एक फावट युनिव्हर्सिटी येयली की सायटीची जमीन तुमची वयतली. ह्या स्पॉटाचेर ह्या जाग्याचेर वयर जर टेकडेर उबो रावत जाल्यार पणजे मेरेन आमचे समुद्र दिसता, पणजेन मांडवी नदी दिसता. आणि एकाच लागून ह्या भायल्या लोकांचो, भायल्या युनिव्हर्सिटीचो खरी म्हणचे जाल्यार म्हाका एक डावट आहा, ती खरीच युनिव्हर्सिटी हाडटले काय कितें, काय 5 वर्सां 10 वर्सां युनिव्हर्सिटी चलयतले आणि मागीर चलना म्हणटले आणि कन्वर्ट इंटू हॉटेल्स. हेका लागून ह्या जाग्याचेर, ह्या सैम्याचेर हो जो नश्ट करपाक हो सरकार उठलेलो आहा तो आमी केन्नाच हे थिवेकार आणि थिवे मतदारसंघातले लोक किंवा गोंयचे लोक हो केन्नाच जावंक दिवचे ना. ही युनिव्हर्सिटीक आमचो प्रखर विरोध आसतलो. आमी ही युनिव्हर्सिटी केन्नाच येवपाक दिवचे ना. सो हेका लागून म्हाका दिसता लोकांनी जागे जावपाची गरज आहा. लोक जागे जाल्ले आहा. हांवें सांगलें तशें ही युनिव्हर्सिटीचो जर हो धंदो तुमी बंद करिनात, हो सैम्य जो पिड्ड्यार करपाक जे उठलेले आहा हें जर तुमी बंद करिनात जाल्यार फुडाराक आमी तुज्या घरा कडेन, तुज्या बंगल्याचेर तुका आमी वाटेन भोवंक दिवचे ना पळय. वचत थंयसर आमी निदर्शनां करपाक येतले. तुज्या प्रत्येक प्रोग्रामाक आमी निदर्शनां करपाक येतले. काळे बावटे दाखयतले. गोंयची विधानसभा वेंचणूक 2.5 वर्सांचेर आसली तरी कांय मतदारसंघ वेंचणूक मोडात गेल्यात. गोंयांत राष्ट्रीय आनी राज्य पक्ष सोडल्यार 10 मायज नोंदणी केल्ले अनरिकॉग्नायज्ड पक्ष आसात. फाटल्या वर्सभरात गोवा जस्टिस पार्टी ह्या नव्या पक्षाची भर पडल्या. हो पक्ष पर्वरीच्या हावसिंग बोर्डाच्या एका पत्त्यार रजिस्टर जाला. वेंचणूक लागीं पावता म्हणल्यार आनीक कांय नवीन पक्ष तयार जावपाच्या वाटेर. पळयात रिपोर्ट. गोंय सरकाराच्या ह्या टर्माक आतां मेरेन 2.5 वर्सांच पुराय जाल्या. वेंचणूक येवपाक अजून आनीक 2.5 वर्सां आसा. तरी कांय मतदारसंघांनी वेंचणुको लागीं पावतना आसता तशें वातावरण जालां. कलंगूट, मांद्रें, पेडण्यां तर कोण खंय उबो रावपाक सोदता ताचेरूय चर्चा सुरू. भाजपात चडशा मतदारसंघांनी एका परस चड फुडारी आशिल्ल्यान तांकां वेंचणूक लढयतलो जाल्यार दुसऱ्या पक्षांनी गेल्या शिवाय वा अपक्ष रावल्या शिवाय पर्याय उरना. आतां पळोवया गोंयांत राष्ट्रीय पक्ष सोडून कितल्यो स्थानीक राजकीय पार्ट्यो आसात त्यो. गोंयांत भाजपा, काँग्रेस, आप हे राष्ट्रीय राजकीय पक्ष एक्टीव आसा. NCP, शिवसेना, TMC सारकिल्ले हेर राज्यांतले पक्ष गोंयांत आसा. मगो, गोवा फॉरवर्ड आनी गोवा रेव्होल्युशनरी पार्टी राज्य पक्ष आसा. सुमार 10 पार्ट्यो अनरिकॉग्नायज्ड गोंयचे पक्ष म्हूण रेजिस्टर. तातूंत गोवा नॅशनलिस्ट पार्टी, गोवा प्रजा पार्टी, गोवा सुराज पार्टी, गोवा सुरक्षा मंच, गोवा विकास पार्टी, गोंयकारांचो अत्रेक आसरो, गोंयचो स्वाभिमान पार्टी, युनायटेड गोवन्स डेमोक्रेटीक पार्टी, युनायटेड गोवन्स पार्टी आनी 70 युवा मोर्चा हे पक्ष आसात. फाटल्या वर्सभरात देशभर सुमार 25 नवीन पक्षांची भर पडल्या. ह्या 25च्या लिस्टात गोंयचो एक नवीन पक्ष आहा. फाटल्या वर्सभरात एक नवीन पक्षाची भर गोंयांतल्या पक्षां मदीं पडल्या. गोवा जस्टिस पार्टी हो नवीन पक्ष गोंयच्यान रेजिस्टर जाला. पर्वरे हावसिंग बोर्डांतल्या एका इमारतीत ह्या पक्षाचो पत्तो दाखयला. अशे सुमार 25 पक्ष देशभर फाटल्या वर्सभरात रेजिस्टर जाल्या.
एक राष्ट्र एक वेंचणूक चालीक लागली जाल्यार गोंयची 227 जावपाची वेंचणूक 1/2029 मेरेन कायद्यान फुडें धुकलपाक शकता. तरीकूय वेळार वेंचणूक जाल्यार वेंचणूक येवपाक उरता 2.5 वर्सां. 2.5 वर्सां आसा तरी गोंयचे कांय मतदारसंघ मात आतांच वेंचणूक मोडात. नवीन पक्षूय तयार. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. वेळसांव ग्रामसभा डबल ट्रॅकिंगाच्या विशया वयल्यान बरीच तापली. एका वटेन थळावे डबल ट्रॅकिंगाक विरोध करतात, मात दुसरे वटेन सरपंच रेल्वेक सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटा विशयी चीट बरयता म्हणून थळावे फिर्योज. डबल ट्रॅकिंगाक विरोध करीत रावतले म्हणून थळाव्यांची शिटकावणी. दुसरे वटेन राय पंचायतीत सोनसडो कोयराच्या विशया वयल्यान बोवाळ. हिल कटींग, ट्री कटींग आनी हेर विशयाचेर चर्चा. पण आज सरपंचा कडेन एक हे ना सांगपाक, ओपनली सांगपाक की येस वी आर ओपोजिंग टील टुडे, आमी ओपोज कोताय म्हणून सांगपाक तेंको जाल ना. आयज वेलसांव पंचायती ग्रामसभा जाली आनी आमी काल प्रेस दिल्ले की सरपंचान हे लेटर एका RBNलाक केला म्हणून. वी आर स्टील देर आनी आमी हो जो आमचो आवाज आहा तो मुखारूय वतले. सो हांव सगळ्या कडेन मागता हे जे दिशाभूल जाले आनी सगळे दिशाभूल करूं सोदताय हेंगेले आयक नाकाय. वी स्टँड स्ट्रॉंग फॉर नो डबल ट्रॅकिंग. आमकां डबल ट्रॅकिंग नाका. रेल्वेक बरयल्ली चीट तांचे कडल्यान क्लॅरिफिकेशन घेवंक तांकां तेंको दिवंक न्हय. डबल ट्रॅकिंगाक सदांच विरोध करतले, सरपंच सांगता. विलेज डेव्हलपमेंट काउन्सिला गेले मॅन्डेट कितें आहा टू टॉक ओनली अबाउट डेव्हलपमेंट इश्यूज पर्टेनिंग टू द विलेज. आय थिंक कितें गायला दॅट डेव्हलपमेंट अँड सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट म्हणून गायला. ते पॉयंट्स रेज केले ते दे आर आस्किंग फॉर क्लॅरिफिकेशन. क्लॅरिफिकेशन मागला कित्याक कोणाक RBNला. Letter is specified for the people because people brought objections or they came to us because the panchayat has no say. I have been and I'll continue to oppose this. I am not supporting. That is very clear. रायत जाल्ल्या ग्रामसभेत सोनसड्याच्या कोयराच्या विशया वयल्यान बोवाळ जालो. तशेंच हिल कटींग, ट्री कटींग आनी हेर विशयांचेर लेगीत चर्चा जाली. सोसड्याचो कितें हेल्थ हॅजार्डीस ते आमकां एनवायरमेंटाक इम्पॅक्ट करता रेजिडेंट ऑफ द राया. सो ते पत्तू आमकां प्रॉब्लेम जाता कित्याक थिंगा सोसड्या वयलो समज बंद जालें जाल्यार ती सगळें आमगे रोग लावता. थिंगा आल्लें बरें पडटा हिली एरिया रावता. सो तांकां इम्पॅक्ट जाता. सो तो हेजे इशू तेंच्यान कितें सांगला हायकोर्टाक आहा तो इशू कळलो आनी ते हेजे मातशें लक्ष घेवचें म्हणून हांवें सांगलें तांकां हांव म्युनिसिपालिटीक बरयतलो आनी DMAक बरयतलो. हे रिक्वेस्ट DMAक बरय म्हाका कित्याक लागून जाता. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. सनबर्नावयल्यान पेडण्यात 2 गट. धारगळी सनबर्न जाय म्हणून कांय थळावे मिडिया मुखार. सनबर्नाक खंय विरोध नाका. आमदार प्रवीण आल्लेकार आनी पेडणेच्या हेर थळाव्यांचो सनबर्नाक विरोध. सनबर्नाक पंचायतीन परवानगी दिल्यार उगी रावचे ना म्हणून प्रवीणाची शिटकावणी. सरकारात आसूनय खंय प्रत्येक खेप रस्त्यार देंवचें पडटा. प्रवीणाचें दुखणें. सनबर्ना वेल्यान पेडण्यात 2 ग्रुप. सनबर्न पेडण्यात जाय म्हूण धारगळचे कांय पंचायत वांगडी आनी थळावे मिडिया मुखार. सनबर्न आयल्यार इकॉनॉमीक बूस्ट मेळटलो म्हूण थळाव्यांचो दावो. आयज जो सरकारान तो EDM प्रोग्राम तो इव्हेंट आसा तो गेली कितलीशीं वर्सां आयज आमच्या गोंयांत साजरो जाता आनी हेका जायते लोक गोंया भायले म्हूण देशांतले जावं आमचे गोंयचेच पासून लोक हेका उत्स्फूर्त प्रतिसाद दिता. विविध तर्क लायतात. थंय ड्रग्स लागता आनी कितें लागता. आयज समजा ड्रग्साचें कितें कितें आसा हो तो कार्यक्रम आसा हो सरकार घडोवन हाडटा जेणे करून सरकाराक हेका हातभार लागता. आयज आमच्या धारगळीन जेन्ना हो कार्यक्रम जाता तेन्ना आमच्या धारगळची पंचायत बॉडी आसा जावं आमची धारगळची ग्राम सगळे लोक आसा तांकांय ताजो आयज फायदो जातलो. आयज आमची जी पंचायत बॉडी आसा तेंच्यांनी इव्हेंट मॅनेजमेंटा कडेन तेंचे कडेन आमचे जे कांय प्रॉब्लेम आसा ते तांकां सांगल्या उपरांत आमी तुमकां जी NOC जाय ती आमी दिता म्हणून आमचे फुलफील जाल्या उपरांत NOC दिता म्हणून सांगलेली. जे अशे जे कार्यक्रम आसा हे जे जावपाक जाय जेणे करून आमचे जे आमचो जो विकास आहा तो खंय तरी अडकून उडूंक जायना कसल्याय गोश्टीक लागून. आमदार प्रवीण आर्लेकर आणि हेर पेडणेकारांचे धारगळे पंचायती मुखार शक्ती प्रदर्शन. सरकारात असताना दरेक खेप रस्त्यार देवचे पडटा. आपल्याक कोणेच विश्वासात घेवना म्हणून प्रवीण सांगता. पंचायतीन खंय परवाने दिल्यार वोगी बसचे ना. प्रवीणाची शिटकावणी. आयज हो सनबर्न हो आमकां पेडणेकारांक नाका. जे पेडणेकारांक नाका जाल्यार तेय बी म्हाकाय बी नाका. कित्याक हांव तुमकां सांगूंक सोदतां जे पळय आमच्या पेडण्यान कितें वायट घटना घडटा आनी समज तालुक्यान घडली जाल्यार हांव सदांच थंयसर पयलो उबो आसतलो.
तशेंच आयज म्हाका नांव विश्वासान घेता आयज तेंच्यांनी हो सानपणाचो हांगासर इव्हेंट हाडपाचो विचार केलो. हांव सत्तेन आसतना पासून आमकां रस्त्यार देंवचें पडटा म्हाका. म्हणजे सानपण फुडें जावचो ना म्हणजे जावचोच ना हे तुमी आनी हांवूय तुमकां सांगता. ही जी पळय सानपण आसा ही पेडण्याची संस्कृती न्हू. त्या सर हांव सदांच तुमच्या वांगडा आसतलो आनी हांव सांग एकूच सोदता की जे पळय आयज तेंच्यांनी आमच्या धारगळच्या पंचायतीकूय सांगूंक सोदता जे तेंच्यांनी फाल्यां मिटींग आहा तेणी 100 फावटी हो विचार करचो. आज हांगासर इतलो हजारान लोक हांगासर जमलेलो आसा जाल्यार तुमी तेका सानपणाक हे परमिशन दिशात जाल्यार हांव तुमकां सांगूंक सोदता आज सगळ्या लोकांक घेवन भितर घुसून हांव बंद करून दाखयतलो. प्रुडंटा खातीर मकबूल माळगेमणी आनी चेतन गवस. कुडचड्यार फ्रॉडाच्या केशींत मुखेल दुबावी तन्वी वस्ता आड कुडचडे पुलिशेंत आतां मेरेन 22 सुमार केशी नोंद जाल्यात म्हणून म्हायती. 1.5 कोटीची खंय लोकांक तोपी घातिल्ल्याचो अदमास आनीकूय केशी नोंद जावपाची शक्यताय आसा. तन्वी आनी बँक मॅनेजर दोगूय सद्याक भितर आसात. Complaints against Tanvi Wast and accused bank manager are increasing day by day. 4 more complaints have been received by Kurchorem police against Tanvi Wast for cheating using similar modus operandi. Now the number of complaints against Tanvi Wast and co-accused have reached to 22, amounting more than 1.5 crore rupees. Police have frozen 4 accounts of Tanvi Wast and investigating if she was using any more bank accounts or has made any more investment. She is in police custody till Monday and Kurchorem police will produce her and co-accused bank manager before the court on Monday and will seek further police custody. Mukesh Kumar for Prudent. घेऊया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, व्हिटॅमिन ए, बी सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यार पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता. कृपा हेअर टॉनिक आयुर्वेदिक औषधी वनस्पतींचे परिपूर्ण मिश्रण. 100% आयुर्वेदिक. कुणय कोमुनिदादीच्या शेअर होल्डरांनी कोमुनिदाद कमिटी मेंबरा आड प्रिसायडिंग ऑफिसरा कडेन लेखी कागाळ दिल्या. फाटली 3 वर्सां कमिटीचेर 30 मनशां वेंचून येता आनी फाटल्या 3 वर्सांत एकदां सुद्दां एजीएम वा शेअर होल्डरांची बसका जावं ना. शेअर होल्डरांचो आर्ग्युमेंट कमिटी मेंबर गांवची जमीन भायल्या भायर भायल्यांक विकता म्हणून आरोप. आयज पुणे कोमुनिदाद हांचे जे कोमुनिदादाचे इलेक्शन आशिल्लें आनी हे इलेक्शन जावपाक लागून सगळे शेअर होल्डर हांगासर आयिल्ले. कांय शेअर होल्डरांनी ऑब्जेक्शन हाडलें की 3 वर्सां कोमुनिदादाची कांयच एक्टिविटी जावना. तेच 3 मनीस आयज परत खंय तरी इलेक्शनार रावता. तेन्ना हे जे शेअर होल्डर आशिल्ले गांवचे लोक हे 13 जाण सुमार थंयच्यान भायर सरले आनी तेंच्यांनी कंप्लेनी प्रिसायडिंग ऑफिसराक दिल्ली आसा कारण तांकां हे इलेक्शन मान्य ना म्हणून. इलेक्शन कंडक्ट करचे पयलीं विचारलें एका ऑफिसराक की हें शॉर्टलिस्ट कशें जालें आनी तेंचें अशें आशिल्लें की तेच बसतले परत. आनी जेन्ना नांवां सजेशन दिवपाक लागले तेन्ना जे एक्झिस्टींग मेंबर आशिल्ले तेच येवपाक लागले परत. सो तेन्ना आमी तांकां कायद्या प्रमाणे विचारलें दे आर डिफॉल्टर म्हटलें. सो तांकां ते एलिजिबल कशें आसा. गांवच्या लोकांचो एक म्हणल्यार हें आसा म्हणणें आसा की ही शेअर होल्डर जी जमीन आसा कोमुनिदादाची ही गांवच्या लोकांक गोंयच्या लोकांक दिवची नाजाल्यार खंय तरी भायल्या लोकांक ती दिवची न्ही म्हणून. आयज आमी हो व्हडलो ग्राउंड पंचायतीन आमच्या गांवा खातीर एकट्या भुरग्यांक मागलो ते आमकां रिफ्यूज करता. तुमी अंडरस्टँड जावपाक जाय की ही कमिटी जी आसा कोमुनिदादाची कमिटी जी आहा हे जे 30 जाण मेंबर आहा हे कशे फ्रॉड करतात कशे दुसऱ्यांक जमिनी विकतात. आमचे एकूच इंटेंशन आहा की ती जागा इतली आसा पळय न्हू तेजो प्रॉपर तरिकेन यूज जावचो. ह्या उद्देशानूच आयज तेंच्यांनी तें ऑब्जेक्शन हाडलां आनी आमी पळयलें की गव्हर्मेंट ऑफिसर कशे पद्दतीन तेंच्यांनी रिप्लाय दिल्लो आसा. Election is only election matters required to be taken up. Whether they were qualified to contest or not, presiding officer should have decided. I am under his guidance to submit my report to the higher authorities to the administrator. Complaint has been received, which will be forwarded to the higher authorities. So, खंय तरी म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान हेंची खंय तरी हे घेवपाक जखणाय घेवपाक जाय. प्रुडंटा खातीर फोंडेच्यान विवेक प्रभू.
शुक्रारा राती म्हापशां बाजारांतल्या 3 दुकानांचे 5 सीसीटीव्ही कॅमेरा अनोळख्यान तोडून उडयले. चोरी करपाच्या हेतान कॅमेरा मोडला आसुयेत म्हणून दुबाव. म्हापसा मार्केटात खुबशा दुकानांनी चोरयो जावपाक लागल्यात. रातच्या वेळार पुलीस पेट्रोलिंग वाडोवचें म्हणून दुकान मालक अभिजीत शिंदेची मागणी. कॅमेरा मोडपाचे कर्म सीसीटीव्हीत कॅप्चर. शुक्रारा रातचे 1 सुमार एकटे अननोन पर्सनान बाजारांतल्या शॉपांतले 3 शॉपाचे 5 कॅमेरा तोडल्या चलून. आता कित्याक तोडल्या, तेजे फुडें चोरी करपाची आसा, जे रिकॉर्ड जावंक जायना काय कित्याक तोडल्या तेजे तोच जाणा. बट आता हे टोटल कॅमेरा ताणें 5 तोडल्या, कळ्ळें न्ही. हे शुक्रारचे रातचे 1 सुमार. हेची आमी कंप्लेन पुलीस स्टेशनान दिल्ली आहा ऑलरेडी. सांगपाचें म्हणजे मार्केटान चोरयो खूब जाता. ह्या म्हाका दिसता ह्या 2 म्हयन्यांक म्हाका दिसता 5 तरी हे जाल्या चोरयो. 2 शॉपां आहा पळय ही जी दीन दयालाची तेंचे कितें तरी बारीकशे चोरून येल्या. आतां म्हाका दिसता की ह्या 2024 इतकी चोरयो जाल्या आनी ते कित्याक आहा पुलिसेकूय हे करूंक वचना कंप्लेन. कित्याक खबर आहा की काय जावचें ना म्हणून, गावचो ना काय ना म्हणून. म्हणून आतां हेजे पुलिसाचे कित्याक तेंचे हे जायना तें म्हाका कांयच कळना. तेंच्यांनी एक सिक्रेट एजंट बीन दवरून तरी रातचे हेजेर पळोवंक जाय कितें तरी कोण हे करता कितें तरी. बाणावले कारमोणा सब हेल्थ सेंटरान 2 खाटीच्या डायलिसीस युनिटाचे आमदार वेंसीन उक्तावण केलें. गोंयांत हेल्थ सेंटरात डायलिसीस युनिट सुरू करपी कारमोणा सब हेल्थ सेंटर पयले. केळशी, कारमोणा आनी लागसारच्या लोकांक भलायकी सुविधा मेळोवन दिवपा खातीर खंय यत्न. वेंसी उक्तावण कार्यावळीक उलयलो. आख्खे गोंयभर सब हेल्थ सेंटरां हुंय डायलिसीस युनिट म्हूण ओपन केलें ना. डायलिसीस युनिट म्हणटाय तें PHC प्रायमरी हेल्थ सेंटरां ओपन जाताय. सब हेल्थ सेंटरांत आख्खे गोंयभर हुंचे आमदारां ओपन करून मेळना ना म्हूण केलें ना आनी तें जावन आज आमगे करमोण्या. सो आय थिंक इट इज अ कलेक्टीव एफर्ट. The entire team has to be actually congratulated as well as for the teamwork. कित्याक एकमुखागे coordination नासतना ही काम जायनाय. Chief Minister has been a great part of this process to get the approvals done. And yes, nevertheless, it is the Health Minister. This is the first step of dialysis unit which we have started, 2-bedded. आमकां हे प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां फॅसिलिटी व्हरपाची गरज आहा. We also have proposed the emergency care center which we have already inspected and we would want to put it here on this badminton court. एका रातीचे कितेंय जाल जाल्यार हिंग दोतोर आसतलो, प्रॉपर बेड आसतलो, एक मिनी हॉस्पिटला भाशेन क्रिएट करपाचो हो एमर्जन्सी केअर सेंटर. दिस इज द नेक्स्ट टार्गेट अचीवमेंट दॅट वी आर गोइंग टू टेक अहेड. आयतारच्यान क्रिस्ती भावांनी जेजू येवपा आदींच्या तयारीक सुरवात केली. नातलाक आयज सावन 4 सप्तक उरल्यात. ह्या काळाक एडवंट म्हणटात. जेजू जल्माक येवच्या आदींचे 4 आयतार पुराय संवसारात क्रिस्ती भाव तयारेक लागतात. दरेक चर्चीत मास जाता आनी मेणवात पेटयतात. आयचो एडवंटाचो पयलो आयतार. नुवेच्या जिजस मॅरी जोसेफ चर्चीत एडवंटाच्या पयल्या आयताराचे मीस जालें आनी पयली मेणवात पेटयली. आयज तावन आमी क्रिस्त येण्याच्या काळान भितर सरल्या आनी क्रिस्त येण्याचो काळ जावन आसा कुरपेचो काळ. हो काळ आमकां आपयता जेजूची खेरीत कृपा आमच्या जिवितान अनुभवूंक आनी ती दुसऱ्यांक दिवंक. म्हणटकूच ह्या काळांत आज आमी जेन्ना भितर सरल्या तेन्ना जेजू भाशेन आमी जावंक जेजूच्या जल्माची तयारी बरे भाशेन आमच्या जिवितांत आमी करूंक, आमचे काळीज साफ करूंक, जेजू सरची लागीं सरूंक आमकां हो काळ आपयता. बरे भाशेन जेजूच्या जल्माक आमी तयार जावया. आम्ही अद्वैताच्या काळान भितर सरता आनी अद्वैताच्या काळान आमी दोगां सेवाधर्मी वर्साची सुरवात करता. आज आमी ही बात भेटयल्या आनी ही बात जावन आसा द कॅन्डल ऑफ प्रॉफेसी आनी ही बात उलयता आमच्या जिवितांत आसलो व्हडलोसो जेजू नव्यान येतलो. जेजू आमकां सगळ्यांक आपल्या बापाशी व्हरतलो म्हूण जेजूचे आमी व्हडलोसो करता. वार भेटोवपाची रितीन आमी भोवतीपणी वाडोवया. शेनवारा फोंड्या राजीव गांधी कला मंदिरात अंत्रुज गुडयो संस्थेन घडोवन हाडिल्लो 10वो वर्सुकी भुरग्यांचो कलामेळ जालो. मंगेशीचे वागळे हायस्कूल कलामेळात चॅम्पियन थारले जाल्यार रवींद्र केळेकार ज्ञान मंदिर मडगांव आनी RP आर्यस हायस्कुलाक 2रे आनी 3रे इनाम फावो जालें.
गेली 9 वर्सां हो कार्यक्रम आयोजीत करता आनी अंदू 10वें वर्स त्या खातीर तांचे खूब खूब अभिनंदन करता. एक उत्तम असो भुरग्यां खातीर खास करून स्कूल गोंयभरची आसा तांचे खातीर हो कार्यक्रम तांणी आयोजीत केलो, त्या खातीर तांचे खूब खूब अभिनंदन. आमच्या वेळार फक्त कॉलेजींनी अशे फेस्टिवल्स जाताले, पूण आज तांणी एक प्लॅटफॉर्म दिला सगळ्या भुरग्यां खातीर. त्या खातीर सगळ्यां कडेन मागता की अंत्रू स्टुडिओ तेंच्या खातीर मोठ्यांनी ताळी वाजोवन जे जे सांगणें कोणें केलां तें जर पुराय जातलें जाल्यार हो कार्यक्रम असो दर वर्सा जावपाक जाय. त्या खातीर तुमी असोच सगळ्यांनी सपोर्ट तांकां दिवचो अशें तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता आनी तांकां परत एकदां चडांत चड अभिनंदन करता. आनी एक ऑलरेडी जेन्ना सांगणी घाल्ले आसता ताजे उपरांत तुमी भाशण करप न्ही, कारण सांगणी घालतकीर भाशण केल्यार तुमी जे जे मागलां तें मागीर कंप्लीट जायना, तें जावपा जाय फुडल्या वर्सा. सो त्या खातीर हांव भाशणांनी करपाच्या भानगडीत पडना. तुमकांय प्रायजां घेवपा इंट्रस्ट आसा, म्हाका प्रायजां दिवपा इंट्रस्ट आसा. सो नाका न्ही भाशण. देव बरें करूं. पळोवया निकते आयिल्ली खबर. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.